आतां पळोवया गोंयांतल्या हेर वाठारांतल्यो कांय घडामोडी. जशें पळय मायनींग मायनिंगात जाल्लें आसा, मायनींग सगळें गोंयांत जालें, मायनींग जालें, सगळें जालें. ड्रायव्हर क्लिनर खंयचे आयले, सगळे बिहार ओरिसा खंयचे सगळे येवन हांगसर ट्रक चलोवपाक लागले. तशेंच थोडे तेंपान जर आमी आमची जमीन रोयली ना जाल्यार ही जमीन भायले लोक येवन म्हणटाले तुमी रोयना जाल्यार आमकां आमकां आमी रोयता, आमी पिकयता. शेती वेवसाय ह्याच मायनींग उद्योगाक लागून ते आयज खंय तरी आमी पयस मायनींग उद्योग बरें जाता म्हणून तर शेती खंय तरी सायडान केली गेली. वेळ आयिल्ली आसा खरें म्हटल्यार की आमची शेती आमची भुमी जी आसा ती खंयच आमी पडीन रावंक दिवया नाका. हो जो हांगासर प्रकल्प वृद्धाश्रम जाता आनी तो संत गाडगे बाबांच्या नांवान हो दैवी खंय तरी चमत्कार आसा. ही ह्या समाजाकच प्रेरणा न्ही तर ही समस्त देशांतल्या प्रत्येक जातीक आनी धर्माक ही प्रेरणा आसा. प्रत्येक समाज हो खंय तरी ह्या आमच्या एक राष्ट्र मंदिराचो एक खांबो आसा. जितले एका खांब्याचेर बिल्डींग उबी जायना, हें राष्ट्र मंदीर उबें जायना आनी ताका लागून जो प्रत्येक समाजाक तरेतरेचे वेगळे हातूंतल्या समाजाक ताणें सगळ्यांनी स्वता अशे तरेन घट्ट जावंक जाय. समाजाचो विकास, गांवचो विकास हो जर खंय तरी फुडें वचपाक जाय जाल्यार फक्त लोकप्रतिनिधी आसले किंवा लोकप्रतिनिधी कामां फुडें व्हेली म्हणून आमचो विकास जावंक शकना. ताच्या बरोबर जर समाजात व्यवस्थीत आपली जबाबदारी सांबाळून काम करपी अशी जर संस्था कार्यरत आसात जाल्यार तांच्या तांचें जें कोऑर्डिनेशन जें आसा त्या कोऑर्डिनेशनाच्या समाजाचे अनेक प्रश्न फुडें उरतात. गोंय प्रोफेशनल लीग 2020 सर्त आयतारा सावन पर्वरेच्या जीसीए अकादमी ग्रावंडार सुरू जाता. ह्या सर्तीक एस बँकेन पुरस्कृत केला. तशेंच गोंयांत क्रिकेटीची उदरगत करूंक आनी साधन सुविधाचो दर्जो वाडोवंक एस बँक गोंय क्रिकेट संघटनेक अर्थीक पालव दितली. बऱ्या दर्जाच्या क्रिकेटी सयत हे फावट मनरिजवणय आसतली. ह्या सर्तीच्यो मॅची तुमकां प्रुडंटाचेर लायव्ह पळोवंक मेळटल्यो. They have come with many schemes also, and with this I think this year GPL will be very much entertaining, exciting, and will show everybody, all the Goans, cricket lovers, the best standard of cricket in Goa. There is one more reason why we are going to associate with Yes Bank, because they have already agreed to us that whenever our international stadium comes, they will give us financial support if required. That is in fact... That is what is most important, which is a dream of all Goans, dream of all cricketers in Goa. Which is why absolutely what you said, sir, it's the community and the sport and Goa that we are supporting. So as a bank, sports of course needs sports infrastructure. Yes Bank, and we actually are very proud to be associated with the GPL, and we have so my name is Karan Ahluwalia, and I'm a group executive vice president and country head of the sports banking group, and we have a dedicated group within our bank that looks at sports banking, where we help support sports across verticals, and especially you know, we have a long-standing relationship now with the Goa Cricket Association. पणजेच्या डॉन बॉस्को कॉलेजीन आंतर महाविद्यालयीन क्रिकेट सर्त जिखली. फायनलीत तांणी फाटल्या वर्साचे जैतिवंत मिरामारच्या व्ही एम साळगांवकर कॉलेजीक 90 रनांनी मारले. डॉन बॉस्कोच्या तुषार नार्वेकारान मॅन ऑफ the match जाल्यार डॉन बॉस्कोचो Jagannath Gadekar man of the series थारलो. साळगांवकार कॉलेजीच्या विठ्ठलराज सागोळकाराक बेस्ट बॅट्समॅन इनाम मेळ्ळें. ही सर्त ताळगांवच्या विद्यापीठ मैदानार जाली. सोमारा सावन चलयांची क्रिकेट सर्त सुरू जातली. खूब बरें दिसता कित्याक आनी एकदां फायनल खेळलो तेन्ना डीएमसी हटेन तेन्ना आमी शेणलेले, पूण आतां ही जिखून खूब बरें दिसता, मजा येता खूब. फर्स्ट टायम जिखलो. आख्खो टीम एफर्ट आसलेलो आमी, पूण ह्या डाक तुषारान चड हे घातले, चड स्कोर केलो आनी विकेटी काडली, फिल्डिंगूय बरी केली, पूण टीम एफर्ट. आनी आमचे कॅप्टन जगन्नाथानूय बरो खेळ दाखयलो फूल टुर्नामेंटाक, ताका लागून आमी जिखले. बरो सपोर्ट आसलो, चड सपोर्ट मेळ्ळो आनी सपोर्टा खातीर आमकां चड लिफ्ट मेळ्ळी. आमची फूल कॉलेज आयली हांगा सपोर्ट करूंक आमकां, ताका लागून आमी जिखले आनी आमची युनिटी बरी आसली. इतल्यान ह्या खबराचित्र हांगा सोंपता. पळयत रावात प्रुडंट. नमस्कार. तुम्ही पळयतात Prudent. You are watching Prudent.